जो गिरीश चोडणकर उलयला की PWD मंत्र्याचेर आपलो विश्वास ना, हांव एकादलो म्हणटा तूं एकादलो विश्वासूय दवरूं नाका आनी तुजो विश्वासान हांव वचना, पूण तूं जे पळय कोण कोण मनीस मगो पक्षाच्या नेत्यां कडेन धाडटा की सरकार करुया आनी तें तरी बंद कर. विश्वास ना जाल्यार हांव एक मगो पक्षाचो हें तें तरी तुमी बंद करात, तेंय तुमकां जाय. विश्वास ना जाल्यार तुमी कशें वता, कित्याक तांच्या घरा वता, तांचे कमिटी कडेन वता? स्वताच्या घरांत कितें चल्लां हें तांकां खबर ना. सादे विधानसभेंत तांची मेजॉरिटी नासता, जितले तांचे ते जर 16-17 आसा जाल्यार ते पयलीं विधानसभेंत 4 पयलीं कमी आसता. अशा परिस्थितींत ज्या मनशांचे आसता ताणें दुसऱ्याचेर उलयता आसतना मातसो विचार करून उलोवपाची आवश्यकता आसा. जुवारी पुलाक खंय सध्या तरी कसलोच भंय ना. Safeness of Zuari bridge including the safeness of the people of Goa who are day to day transporting on this bridge, इतर वेवसाया खातीर येणारे लोकांची चिंता आसा, म्हणूनच खुबशीं कामां अंडर the Zuari bridge आमी केली, तो मेंटेन करपाचो प्रयत्न केलो. आनी इतलेंच न्हय, ताचेर टॅक्निकल कमिटी IIT सारके मनीस आमी नेमले. आनी गोंयांतूय जो बांडोवी ब्रिज पडलो तो काँग्रेसीच्या काळांतूच पडलो, तांणी मेंटेन करूं ना म्हणून पडलो. 2018 सुरवातीक additional preventive measures by carbon wrapping sanction by ministry in August 2018. 2017 experts team of professor Alok Goyal and Ravi Sinha, professor IIT Mumbai. I am proud to say new Zuari bridge जो आसा will open for public 4 lane in the year 2019 December before. रस्त्यांचे फोंडकुलांचेरूय मंत्री तंत्रीक अडचणी सांगता. रस्त्यांची फोंडकुलां जाग्यार घालपाचें काम खंय कॉन्ट्रॅक्टरांचें. 3 वर्सां भितर रस्तो गेल्यार ताचे रिपेर PWD खंय आपल्या हातांत घेवंक शकना. रस्ते करता आसतना आमचो मेंटेनन्स पिरियड 3 वर्सां आसता आनी त्या खातीर आमी कांयच करूं शकना. म्हणजे 2 वर्सां पयलीं रस्तो केल्लो आमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान मेंटेन करपाची आवश्यकता आसा. आनी खुबशे फावटी अशें जाता की आमचे इंजिनियर तांकां पत्र बरयता, आमी काम करूं शकना, पॉटहोल्स काडूं शकना, पत्र बरयता आनी ह्या पत्र वेव्हारांत 2 ते 3 म्हयने वता आनी त्या खातीर तो कॉन्ट्रॅक्टर येवन ते रिपेर केले शिवाय आमकां जो 3 वर्सां मेंटेनन्स पिरियड सोंपूना थंय काम करपाक प्रॉब्लेम जाता. त्या खातीर अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. मदीं GSIDC जी कामां करता थंय आमी मेंटेन करूं शकना. ज्या कडेन आमचे म्युनिसिपलिटी आतां तुमी पळयलां ह्या दिसा मेन येता ते पणजीम कॉर्पोरेशनाचें, आमी थंय कामूच करूं शकना, कारण थंय जी कामां केल्या ती तांणी केल्ली आसा आनी थंय वचून आमी मेंटेन कशें करतले? अशे कितलेशेच रस्ते आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी वांगडा विजय तुकाराम मराठे.